गायन घेऊया. A24, पेज नंबर 12. A24. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो जेसू कृपा दिवं. आनी माय मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयज आमी नवें भेटयता सांतानाच्या मनाक सगळ्या आमच्या जाणट्या आनी आमच्या शेपाय शेमाय बसत आनी जी कोण दुयेंत आसात तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया. दुसरें तें आमी भेटयता क्वाद्रूस मोंतेरो आनी नोरोना फामिलीच्या सगळ्या सोंपून गेल्ल्या आत्म्या पासत. हेर सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या जोणेकल्याच्या गोरेब्या पासत, आमच्या गांवचे पासत आनी आमच्या राज्या पासत खेरीत भाशेन आमी देवा लागीं मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलां. जेजून हे उतरां आमकां आनी बकून आपल्या शिसांक दोन दिसाक आपल्या जिवितान सेवे चाकरीचे जावंक ताणें उलो मारलो आनी एक आव्हान कशें तांकां दिलें. दोन दिसाक आमकां सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक अवघड. जायते फावटी आमी सेवा घेवंक सोदता, जायते फावटी आमी सेवेंत इतले गूल जाता की आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक जायते फावटी विसरता. आज आमकां कृपा मागुया. सेवेंत आमी आपलेपण सोडून दिवंक, सेवेंत आमी भोव करून दुसऱ्यांची सेवा करतना बरेपण सोदूंक आनी सेवेंत आमी जो अधिकार आमकां दिला तो सगळ्यांक एक सारको आमी सांबाळूंक ह्या मिसान खतखत्यान कृपा आनी बोड आमकां मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची तुक धरून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच्या कोरमरी सगळ्या देदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनंती करात म्हणून प्रार्थना. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताचे संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया सर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तरुवे पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाची शिरी तूं संवसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
आज पवित्र सभा बागयोन जाकोब ह्या धर्मदुताची परब समारंभता किरीताचे विनोदीन आमकां सगल्यांक उदीक आनी उदीक सेवे चाकरेचे मोन दी म्हूण मिसान खोतखोत्यान मागुया. सोर पदवीदारा सासणाचे देवा, आपल्या रोगताची मोर घालून जेसूक साक्षी दिवंक तुज्या धर्मदुतान भितरलो पयलो बागयोन जाकोबाक तुवें विसरय. ताचे साक्षी वरवीं लोजे आनी भिरांती विणे बावाड परगोट उचारूंक आमकां धीर मेळूं आनी ताची विणवणेन सगली पवित्र सभा शांतीन आनी सवस्कायेन तुजी चाकरी करूं. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासून चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. बागयोन पावलून कुरीतकांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, असली व्हडटी पदवी देवासून येता आनी आमचे तान उपजना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेचें आयदनांनी आमी व्हरतां. सगळ्या जिन्सांचे कश्टांचो भार आमी सोंसतां, पूण चेपोन पडना. आमी गोंडलाक सांपडटां, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगतां, पूण ओसाद पडना. आमकां काला उडयता, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरतां. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. हे भाशेन मरण आमचें सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें स्वतमानलें देखून हांव उलयलों. अशें बरयलोलें आसा ते प्रमाणें बावार्थेचें मन आसून आमी स्वतमानतांव देखून आमी उलयतां. आनी जाणें सुम्या जेजूक पुर्नजिवंत केला, तोच आमकांय जेजू बरोबर पुर्नजिवंत करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सोरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हें सगळें तुमचे बऱ्याक. हे परी कृपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक उदीक आनी उदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. सियोनाचे गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलीं तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंतांनी एकसारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. ओन बावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. जशें नेगेबेंत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमचे गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. म्हणुया. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. वेतां वेतां दुकां बरीत चल्लीं, हातान घेवन वोंपचें बी. येतां येतां गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून पणसाचे बरे. जबाब. रोडण्या दुकानी वोंपतात तीं गायनां गावून कोत्तात लुवणी. उद्गार. So
हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Suisor Vespora, Suisor Vespora, Sui, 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 Sui. Suisor Vespora, Suisor Vespora, Sui, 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 Sui. Sor Vespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे असो मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या झेबेदेवाच्या पुतांची आवय जेजू सोशे आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्या दाव्या हाताक तुज्या राज्यान बसूंक लाय. जेजून परतीपाड केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांव पियेतलों त्या पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत? ताणें म्हणलें, वय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक व म्हज्या दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा बाबांचेर तिडले, पूण जेजून तांकां आपणा सोशे आपोवन हाडून सांगलें, ओन बाबार्थ्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपली चाकरेक लावंक न्हय, बगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्तांची सोडवणी पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजूची खोर उतरां आपल्या शिसांक आनी भोव करून शिडकावणेची उतरां आज आमी शुभ वर्तमानांत आयकता. आमचे मदें सगळ्यांक आमकां पदवी, मान आनी अधिकार हें सगळ्यांक बरें लागता. आमी सगळेच पदवी जोडूंक सोदता. आमचे मदें सगळेच आमी मान दुसऱ्यांचो घेवंक सोदता आनी आमकां सगळ्यांक अधिकार जाय. आनी हें आसलें आसतना संवसारी जिवीत आमकां बरें दिसता जेन्ना आमकां अधिकार, मान आनी सगळ्यांचो ह्या संवसारांत अदीक आनी अदीक सन्मान आमचो सन्मान कोणी करता तेन्ना आमकां अदीक बरें दिसता. आनी असलें आसतना जेजू म्हणटा आज, तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत ताणें तुमचो चाकर जावचो. आनी म्हाका दिसना भाव भयणो, आमचे मदें कोणूय एक व्हडलो जावंक सोदता जो पदवी ह्या संवसारान जोडूंक सोदता तो आमचे मदें सगळ्यांचो सेवक जाता अशें आमकां दिसना. जो व्हडलो जावंक सोदता तो सदांच दुसऱ्या वयल्या पावड्यार चडूंक आपलें जिवीत तो त्या दिशेन व्हरता आनी दिशा सदांच आपल्या दोळ्या मुखार तो दवरता. ताचे भितर जायते फावटी आमी पळयता गर्व आसता, जायते फावटी अहंकार म्हणटा पळय तो इगो, आपलोच ताका व्हडपण, आपलेंच व्हडपण आपूण करता तें सारकें आसा अशें ताका दिसता. आनी अशें आसतना जेजू सगळेंच उरफाटें करता. संवसारी पदवी, संवसारी मान, संवसारांत आसलेले सगळे जे कितें आमी सजमता की आमकां दिसता व्हडपण, हें जेजू परतिता आनी म्हणटा तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत ताणें तुमचो सेवक जावचो. म्हणजे सारकोच एका साकराचें रूप घेवंक तो उलो मारता, पूण चाकराचें रूप घेता आसतना थंय सेवेचें मन आसूंक गरज हें जेजू आज उलो मारता. आनी जायते फावटी असलें मन आमकां आसना. आमचेर अधिकार चलयतात ते मनीस समजतात तांकां ही जुट्टी मेळ्ळ्या फकत दुसऱ्यांचेर राज चलोवंक, तांकां ही जुट्टी मेळ्ळ्या फकत दुसऱ्यांचें निसणटण करूंक,
तांकां जुट्टी मेळ्ळ्या फकत अधिकारान दुसऱ्यांची जुलूमशाही करूंक आनी अशें आमच्या संवसारांत भोव करून आमच्याय देशांत हें घडटा आनी जायते फावटी आमी बाबा भयणीनो सगळे दोडे आड करून ते करतात तांकां तेंको दितात जायते फावटी कडेन दोडे आड करून आमी तांचे बरोबर तांच्या वयकारान आमी वय म्हणटा आनी अशें पोरजा किरीत भाशेन आपल्या जिवितांत गुलामपण भोगता पोरजा आपल्या जिवितांत निराशीपण भोगता पोरजा आपल्या जिवितांत निसणटण येता तें पळयता देवान आमकां सगल्यांक सेवे चाकरेचे मनीस जावंक उलो करता आमी दुसऱ्यांक उदारगती खातीर तांचे बरेपणा खातीर दीस रात वावरूंक गरज पूण आमी जेन्ना जुट्टी घेता तेन्ना हे जुट्टेचेर आमी जुलूमशाही चलयता दुसऱ्यांक आमच्या हाताखाल धरप दुसऱ्यांक आमच्या अधिकारा खाल सदांच आमकां जाय ते भाशेन चलोवप हें आमचें धोरण आनी हाका लागून जेसू म्हणटात तुमचे मदें कोण सेवा करिना जाल्यार तो ह्या संवसारांत पुरतो न्हय तो सोमेस्तांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांची सोडवणी पासत हांव तुमकां ह्या संवसारांत धाडटा जेन्ना जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत आयले आनी तिच्या आवयन जेजू लागीं मागले उसव्याक आनी देवाक जेजू म्हणटा हें म्हज्या हातीन ना स्वर्गार आसता म्हजो बाप हें तयार करता कोणाक बसोवचें कोणाक अधिकार दिवचो कोणाक हें भाग फावो करचें पुणीक आमच्या जिवितांत देवान आमकां जायते अधिकार दिल्यात आमच्या जिवितांत देवान आमकां ही जुट्टी दिल्या आमच्या जिवितांत देवान गोरी आमकां पदवी दिल्या कशे तरेन आमी ह्यो चलयता ते आमकां विचार करुया खरेंच आमी दुसऱ्याचे सेवेचे मनीस जाता खरेंच आमकां दुसऱ्याचो हुस्को कसल्या मनान आमी करता तो आमकां विचार करुया आमी जेन्ना बाबा भयणीनो उंचलो जागो सोदता तेन्ना कसले मनान आमी हो पावंडो चडटा आमी दुसऱ्यांची सेवा करतले म्हूण गोडेक हें मन घेवन आमी पावल फुडें मारता वो दुसऱ्याची जुलूमशाही निसणटण आमच्या वाद्याचे आमकांच बरें मेळटा आमकांच लुटून खावंक मेळटा आमकांच दुसऱ्याचें निसणटण करूंक उदीक पदवी मेळटा हें चिंतून आमी करता आमकां विचार करुया मागुया जे आमचे अधिकार चलयतल्या राजकारभाऱ्यां पासून मागुया जे पदवेन आसात ते आमच्या भोव करून पवित्र सभे चलयतल्या अधिकाऱ्यां पासून मागुया आमच्या संवसारांत आसलेल्या ह्या सगल्या आमच्या वर्ल्ड लिडर्स आमी म्हणटा तांचे पासून उदीक हो संवसार मनशांक शांतीचो करूंक उदीक तांणी सेवेचें मन आपणाव उदीक दुसऱ्यांक जुलूमशाही सोडून दिवन बरेपण आसा तें ताणें हाडूंक वावरूंक आनी अशें सगल्यां खातीर सगल्यांचे बरेपणा खातीर ताणें वावुरतना देवाचें राज विस्तारून तुय शांती सवस्काय आनी सगल्यांक भावपणाचें मन ताणें दिवंक आनी उदीक देवाचें राज तांचे मदीं विस्तारूंक पावूंक सगल्यांक आमकां कृपा आनी बोड मागून दिवया गायन घेऊया C23 पेज नंबर 38 C23
म्हज्या बाबूनी म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवीदा देव बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घ्या. सर्वेस्परा सुम्या जेसून आपल्या कुश्टा मरणाची कास सगल्या धर्मदुतां भितर भाग्योन जाकोबाक पयली पिवंक दिली. त्या सुम्यान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रोगता स्नानाचो उगडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सगलीं आमची पातकां धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक आमकां बोड दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारांनी सासणाचे देवा सूर कडेन सोताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगल्या मनशांक परगट करच्या तुवें ती धर्मदुतांची बुन्यादी तीर आनी गोड बांदून दवरले. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दरबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या बरोबर. उंच सर्गीन तुका आसय सर्वेस्पराची नांवें येता ताका आसय. उंच सर्गीन तुका आसय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपोर गोटुया. तुझ्या कुर्सानी तुला जीवन कोणा पूर्वी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोड बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनः शिवणपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. वन जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो घेवन देखून आमी तुका दिन वाचता. जीची कुडान रगत सुतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा फिलीप नेरे आमच्या गोंडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबुनीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां चेंपूर चुरीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मेली देवाची माय सांगाती चपोती बागेन सुसे बागेन धरता आनी चोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची सुसांगाता त्याची सुताय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सेवे चाकरेचे मनीस आमी जावंक दर दिसाक जेजून आमकां प्रार्थना शिकयला. कोतकोत्यान जेजू शिकयलेले प्रार्थना सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या शेना पवित्र जावं शेरास आमकां यो तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां दिव. सर्वेस प्रासूर वायटांतले आमकां निवादय करून जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरोवशे दोतरेक तर आमकां तशी उदार काकलती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या आसा. सुम्य जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन मृतांगडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसकारांची कुशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा शिलेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. खातीर मागणे. मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आख्खोच आनी आख्खीच तुका तुका एकवडटा. एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन.
सोम्याच्या कोश्टांची कास ते पियेले आनी जावंक पावले देवाच्या मोगाचे. प्रार्थुया. भोव मोगाड बापा, तुझ्या धर्मदुतांची परब समोरून ह्या दिनवासनीच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला. बागेवन चाकोबा भाशेन ह्या संवसारांत जेजूच्या आपोण्याक पाडो दिवन आनी ताच्या कोश्टांचे काळशींतले पिवन स्वर्गात जेजूचे मोहिमेचे वांटेले आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. चौथरायदोची बुधवारा दिसाक पवित्र और 6 वरांचे जातले. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोवकार गायन घेवया. U33 पेज नंबर 248. U33.